लॉंग पेंडींग जे आमगेले लोहिया मैदानाचे ब्युटिफिकेशन आशिल्ले लोहिया मैदानाचे कितें वर्सां जाले पेंडींग आसा. आनीक आमची पार्टी आनी आमचे कौन्सिलाचे मंडळ हे सातत्यान ताजेर फॉलोअप करत आसा. अशे वेळार आज राज्यपालान हांगा भेट दिवन लोहिया मैदानाचेर भेट दिली आनीक ताजे ब्युटिफिकेशनाचो प्रोग्रेस आनी हे पळोवपाक कशें आसा काय म्हत्वाचें म्हणजे गोंयचो जो राज्यपाल आसा सत्यपाल मलिकजी तो लोहियाचो शिश लोहियावादी आनी ताणें स्वताक इनिशिएटीव घेवन जेन्ना आमच्या प्रेसिडेंटान तांकां पत्र बरयलें गव्हर्नराक की बाबा परिस्थिती सांगपाक सो ताणें आज भेट दिली. भेटी वेळार आमचे नगराध्यक्ष हे हजर आशिल्ले. नगराध्यक्ष सांगताले की राज्यपाला कडेन ताजेर कितें उलोवण जाली ताजे नंतर मागीर हांव हांव आनी चीफ ऑफिसर आशिल्ले आमी ताका सांगले की टेंडरींग प्रोसेस बी ऑलरेडी जाल्लो आसा म्हणजे थंय फायनान्शियल अप्रुवल उरला म्हणून तेणी आमकां एक आश्वासन दिलां की जे कोण कन्सर्न ऑफिसर आसा तेज्या कडेन तो उलयता आनी आपूण जाता तितलें आमकां हेल्प करता म्हणून सांगलां. आनी फायनान्स डिपार्टमेंट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन सो म्हाका आशा आसा की तो आमचे गव्हर्नर सांगून आमचें काम करतलो. हांगा बसला जावं सरकारांत जे कोण मुख्यमंत्री किंवा जे काही पद भोगतात किंवा आमी जे आज प्रेस कॉन्फरन्स सुद्दां घेतात हाचें सगळें श्रेय खरें म्हणजे लोहियाक वता. लोहियान हांगा जी कीट पेटयली ताका लागून आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें भाशण स्वातंत्र्य बाकीचें सगळें आनी अशे परिस्थितींत लोहियाचें स्मारक जावप ना हें खरें म्हणजे मडगांवकारां बरोबर समस्त गोंयकारांक एक खेदाची गजाल खंत उरपाक आशिल्ली. आनी आमच्या पार्टीन विजय सरदेसायान पयले पार्टी पयलो इंडिपेंडंट MLA तेन्ना सावन तो फॉलोअप करत आसा 2015 सावन तो फॉलोअप करत आसा आनी ताजे नंतर आमची जेन्ना मंडळ आयले फातोर्डा फॉरवर्डाचे मंडळ आयले आनी जे सबसिक्वेंटली गोवा फॉरवर्डाक जॉयन जाले तांणी हाका फॉलोअप केलें आनी सगळो प्रोसिजर करून ताजें टेंडर काडलें. तें टेंडर ब्युटिफिकेशनाचें टेंडर सुडान काडलें ताजे ब्युटिफिकेशन ऑफ लोहिया मैदान एट मार्गांव टोटल कॉस्ट इज 2,76,7,68,670 आनी हें टेंडर काडलें केन्ना टेंडर जुनाक काडलें जुलयाक ऑनलायन एप्लिकेशन घेतलें आनीक जुलयाक ताका खरें वॉर्क ऑर्डर दिवपा जाय आशिल्ली आनी ज्या कोणें घातलें हें टेंडर ताणें नेगोशिएशन सुद्दां केलें गव्हर्मेंटा कडेन जें ताणें एपो घातिल्लें तें सकल घाल पूण अजून फायनान्शियल एप्रुवलाच्या नांवान आज पर्यंत ताका एप्रुवल दिनकच आसा. म्हाका वायट दिसता की गोवा गव्हर्मेंट ज्या लोहियान ह्या स्वतंत्र जावपाक आमकां हें केलें प्रयत्न केले त्या लोहियाच्या कडेन इतली अनास्थेन आनीक दुर्लक्ष करता आनी 2 कोटी रुपयांक लागून जर गोंयचें जें भुशण मडगांवचें भुशण लोहिया मैदान आनी स्वातंत्र्य सैनीक आनी समस्त मडगांवकार फातोडेकार गोंयकारांची जी मागणी आशिल्ली त्या मागणी कडेन फक्त 2 कोटीक लागून जर दुर्लक्ष करता तर ही एकदम खेदाची गजाल. म्हाका दिसता की गव्हर्नरान एक बरी स्टेप घेतली आनीक महामहीम राज्यपालान हांगा येवन जो लोहियाचोय फॉलोअर आसा लोहियाचो अनुयायी ताणें गोवा फॉरवर्डाच्या मागणीक जें आमी लेटर केल्लें तेतून मेळ्ळें जातलें लेटर आमी 16-12 केल्लें आनीक रोखडेच गव्हर्नरान एक सिक्रेट भेट अशी दिली आमच्या नगराध्यक्षाकय थंय आपयलें आनी ताणें ताजी सगळी आढावो घेतलो आनीक म्हाका दिसता की रोखडोच गव्हर्नर गव्हर्मेंटाने फॉलोअप करतलो जरी गव्हर्नराचे पॉवर जरी लिमिटेड उरले तरी गव्हर्नर हो गोंयचो सर्वोच्च मानाचे स्थान ज्या नांवान राज्यकारभार चलता गव्हर्नराच्या नांवान गोंयचो राज्यकारभार चलता अशा कारभाराक गव्हर्नर फायनान्स सेक्रेटरी चीफ सेक्रेटरी आनी आमचो फायनान्स मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर हे रोखडेच काम मार्गी लायतलो आनी ब्युटिफिकेशन स्वातंत्र्य सैनिकाची लोकांची सगळ्याची मागणी मान्य करपाक सरकाराक कडेन जातली.